बेतोडा निरंकाल पंचायत क्षेत्रात दर दिसा रस्त्यान दिसपी गोरवां ना जातात अशें रस्त्यान प्रवास करपी प्रवाशांचें म्हणणें. ह्या गोरवांक कत्तल करपाक उखलून व्हरतात असो दुबाव उप्रासला. अशें जर रातोरात गोरवां कत्तल करपाक व्हरतात जाल्यार हाचेर सीसीटीव्हीच्या माध्यमांतल्यान नदर दवरतले. तशेंच कोंडवाड्यार फोंडा पालिकेन अशा भटक्या गोरवां खातीर गोशाळा बांदला. पालिकेचो प्रोसिजर पुराय जाल्या उपरांत गोरवांक गोशाळेंत दवरतले अशें सरपंचाचें म्हणणें. अशें हांव म्हाका जे आमचो पावणकीपर आसा तेणीन म्हाका सांगलें की आतां गोरवां आसा थोडी थोडे फावटी एक एक गोरवां नाच जाता अशें म्हणून म्हाका तेच्यान हें येयल्लें आसा. तेन्ना हांवें ते एका बाकीचे कडेन जे हें आसा तांकां आमी सतर्क रावपाचें हें केलां की अशीं गोरवां जर आसा ते व्हरोन कत्तरखान्या बी दित जाल्यार आमचें जें हें आसा तें मोनजातीचेर एक परिणाम जातलो आनी तें आमकां एक बरें हें जावपा ना. त्या खातीर आमी तेजेर चड करून आजून सीसीटीव्ही आसा कॅमेरा, त्या कॅमेराचेर आमी ते कोण केन्ना येवन गोरवां उखलिता ते आमी लक्ष दिवन. त्या संदर्भात तुमी पुलीस कंप्लेन बी करतले? पुलीस कंप्लेन करपाचें आतां हें आसा, जर परत अशेंच जर चालू आसा जाल्यार आमी पुलिशेक एक लेटर करतले आनी बाकीचे जे आमचे प्राणी मित्र आसा तेजे कडेन सगळ्या कडेन आमी ते संपर्क करून गोशाळेक एका ताका हें करून आमी तेजी दखल घेतले. आतां मोकाट गोरवां तुमची जी रस्त्यार बी बसता पळय बेवारो आसता ती, तेंचे खातीर तुमचो कोंडवाडो जावं आनी कितें अशें आसा सोय आसा तेंकां? मोकाट गोरवां आसा तेका कोंडवाडो म्हळ्यार आमी मुन्सिपालिटी कडेन तें सगळें उलोवणें जाल्लें आसा आनी मुन्सिपालिटीन थंय आमचे हितून थंय शेड बांदलेलें आसा. तेजें थोडेच जे प्रोसिजर आसा ते एमओयू जावपाचें आसा. ते एमओयू जाले उपरांत ती गोरवां आमी ते कोंडवाडाक दितले. फोंडा तालुक्यान जे बेतोडा निरंकाल पंचायत आसा त्या वाठारांत जी रस्त्यार गोरवां बसताली आनी फोंडा तालुक्यान जी गोरवां बसताली हायवेचेर जावं बायपासाचेर, ते गोरवांक कोण तरी रातचो व्हरता आनी तेंची संख्या इल्ली इल्ली कमी जायत आसा. ती संख्या कशी कमी जाता हेजो पाठपुरावो जेन्ना आमी सरपंचाक विचारलें, सरपंच सांगता की तांकां कोण तरी खंय तरी कोण व्हरता म्हणून तेंची इल्ली इल्ली संख्या कमी जाता. पूण जेन्ना बेवारस जीव गोरवां रस्त्यार बसता ते गोरवांक खंय तरी एक गोशाळेन नाजाल्यार खंय तरी कोंडवाडा बांदून त्या कोंडवाड्याक दवरपाचे प्रयत्न सद्या चालू आसा. आनी अशी फोंडा मुन्सिपालिटीन ह्या संदर्भात एक कोंडवाडा जो गोरवांक दवरपाचो जो गोठो आसा तो गोठो तयार केल्लो आसा आनी तेजे जी जो गोठो बांदता तो बेतोडा निरंकाल पंचायतीन बांदता आनी तेन्ना ही जी बेवारस जी गोरवां आसा त्या गोरवांक थंय तेंच्यांनी शिफ्ट करपाचें ठरिल्लें आसा अशें मुन्सिपालिटीच्या जो नगराध्यक्ष रितेश नायक तेणी बी सांगिल्लें आसा. आनी जी हांगा गोरवां आसता ती संख्या कमी जाता, ती कित्याक लागून कमी जाता, तांकां कोण रातचो व्हरोन परस्पर विक्री करता, कत्तलखान्याक विक्री करता काय कितें हेची पळोवणी करपाची गरज आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर.